आतांची न्हू, ही शेंकड्यांची पयली तोळी. आनी ही तोळी बीजेपीचे हे आमदार आनी बीजेपी पार्टी आहा, तांकां कोणेच गोंयकारांनी दोतीक दिवंक ना. तांकां दोतीक दिवंक ना ती विकपाक आनी ती पिड्ड्यार करपाक. हे सैम आमचें देवान दिल्लें. कित्याक बीजेपीचे पळय सरकार आहा, तांकां दिसता हे लास्ट जनरेशन वयता, ते काबार करचें. अरे, तुमी कितें म्हूण काबार करतले? कितली म्हूण बोल्सां भरतले तुमी? खूंय सान येयलेले आनी खूंय पावले तुमी? लोक पळयता, देवूय पळयता. तुमी शिडूक जावपाची गरज आसा, ना तर तुमकां मारेकार पडलेले. आनी म्हाका दिसता हो आयज पयलो उलो, हे फुडें हांगासर जायते जावपाचे आसा आनी लोक आनीकूय जमा जातलो. म्हणटकूच इमिजिएट गरज आसा म्हणटा पळय ती गव्हर्मेंटान इमिजिएटली हेजेर रिथींक करपाचें आनी कशेय भाशेन हो प्रोजेक्ट ड्रॉप करपाचो. पयले म्हटलें तेणी आयआयटी पार्क, आतां म्हटलें तेणी आतां युनिटी मॉल, मागीर गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट येता म्हणटा ते एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक 14 ओ 17 फ्लोराचो. हे कितें? तुमी एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक बांदपाक तुमी पाटो लँड एक्वायर केल्ली. मेरशेकारांक तुमी कंपेन्सेशन दिवपाक आजून सारकें दिवंक ना. ते तुमचे फोरे म्हटल्यार ते हे चॅलेंज करपाक जाता. कित्याक सांग पळया, तो हे रिजनाक लागून तुमी लँड एक्वायर केल्ले पाटो ते तुमी मिसयूज केल्ले आसा आनी थिंगासर सगळे प्रायव्हेट बिल्डरांक दिल्ले आसा. आनी गोंयकार कितें करतले? फकत बॅगां घेवन येता, तेंचेच तुमी पळयता. भावानो, एक तुमकां सांगूंक सोदता, आमचो पार्टी प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकार कांय कारणाक लागून तो येवंक ना. आतां म्हाका ताणें फोन केल्लो की आपूण येवंक शकना, तुमकां सांग म्हणून की आपण आमची पार्टी काँग्रेस पार्टी आनी आमचे तिनूय आमदार सदांच तुमचे बरोबर आसतले. खरें म्हटल्यार हो आमचोच आमदार रुदोल्फ फेर्नांदीस म्हणटा पळय, तो आमचोच आमदार डिव्हलपमेंट करून गेला. आनी डिव्हलपमेंट कसलो? हिंगासर जंतू ना, हिंगा सोंशे आसतले, वाग, कोले आसतले, वाग म्हणून हांव, कोले आसतले वो जायतीं जनावरां आसतली. हो संवसार फकत मनशाचोच आनी मनशाचो जाल्यार कितें दिल्लीकारांचो? गोंय दिल्लीकारांक कितें जालें? भावांनो, विचार करपाचो टायम येयल्लो आसा. वयता थिंगासर लोक जागृत जाला. आनी आतां तुमकां खबर आहा कशें तेणी रामा काणकोणकाराक मारला. सगळ्यांक मारूंक सोदतले ते, कित्याक तांकां कळला गोंयकार एकठांय जाल्ले आहा आनी ती भिरांत रामा काणकोणकारा वरवीं तेणे सगळ्यांच्या मनान घालूंक ट्राय केल्या. पूण आमी गोंयकार भिवपाक भिवचे न्हू. आमी एकवटान रावया आनी दाखोवया तांकां आमी हो प्रोजेक्ट ओपोज करतले.